Bhagavan Paul Galatia Karan Gorinele Citi Vele Vață Baba Venino Cisu Krista Ci Babat Turu Basai Lale Dene Babat Ta Aslaleam Diu Ce Katin Sama Sosar Patka Ce Purvi Kaal Kasa Vashi Pobitra Gustav Sata Put Babat Diu Ce Adi Ami Babat Kupto Zai Sur Samurti Ce Rakne Kaal Poedi Aslam Bătos, Crist Iesor, ani Bavad Udeși, ami Pramanit Pond Zodisor, Sumur Amca Bal Shikshak Zali. Purata Bavad Aile Aukran, Bal Shikshaka Kal Amina. Ida Crista Cezuce, Bavad Dorun, Tumi Sogni Devache Vargi. Crista Cha Ektaran, Ovistan Getla. Itlaini tumi Krista cho rupkar vitla. Zudiu anik na, Greek na, Gulab na, Satundritai, Zurlo na, Datlo na, Bail na, Pur Krista chiducha, Ektaran tumi sugri ki. Ani zur tumi Krista chi, Tur Abrahma chi sosur. Tumi ani Basami parmone daizi. Devache Tore, Devache Vodukar,
देव आमचे पडे उलयला मगान तशा उलया सभा ही पुरी दिलिया सर्वेश्वराक सदाकाल आपल्या कराराचो अभ्रास आसा मिया सर्वेश्वराक सदाकाल आपल्या कराराचो अभ्रास आसा ताका तुम्ही गीता गायन किर्तनाच्या ताची स्तुती करा ताच्या उत्सर्याची सगळे कोणें कृती गायात ताच्या पवित्र नावाक अभिमान भोगात सर्वेश्वराक सत्ताधिकार जाव संत स्मरीत जाव सभा सर्वेश्वराक सदाकाल आपल्या कराराचो अभ्रास आसा सर्वेश्वराचेर आनी ताच्या पदवेचेर तुमचे मन दवरात दीस रात ताच्या मुखा मन सोदीत रावात ताणे केली उचर्या विस्मिताचो ताच्या तोंडांतल्या निवाड्याचो उगडास करात सभा सर्वेश्वराक सदाकाल आपल्या कराराचो अभ्रास आसा ताच्या जागराक अब्रामाच्या पुतळा दुवानो ताणे वेचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो तो सर्वेश्वर आमचो देव शेकांशेक प्रतिमेचेर ताची पदवी चलता सभा सर्वेश्वराक सदाकाल आपल्या कराराचो अभ्रास आसा शिव वर्धमानान आमच्या काळजा मनाची तयारी करूया देवाचे उतर ऐकतात आणि पाळतात ती सगळी सुभागी सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू तुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शोध वर्तमान महिमा तुका सोया जेजू लोकांचे परपोरचे लागी उलयता तुयच आसताना लोकांच्या जोम्यातल्या कोणाकल्यान बायल्यान व्हडल्या ताड्यान ताका म्हणले तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलें तें व्हडलें भागी पूण ताणें म्हणलें देवाचे उतर आयकता आनी सांबाळटा ते ओदीक भागी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे अप्रभाच्या भगवानान आमी हे उतुमराच्या म्हयन्यांत आसा आमी देवस्वराचार मागणें करता आमी सायबीण मायन पटयलेलो म्हयणो म्हणटा आनी ह्याच खातीर आज सोमवार आशिल्ल्यानूय खरीत सायबीण मायक भेटयलेलो हे दीस हो मिसाची भेटयत आमी तिकाच आमी मान दिता कित्याक आयच्या देवाचें उतर जें आमच्या कानार सादलां तेवूय आमकां तेच वाटेन व्हरता आमी जायते पावटी सायबीण मायचें जिवीत देवा उतरा मुखार आमी तें नियाळ केलां आनी जायते पावटी आमी पळयलां कशे भाशेन सायबीण मायन हें देवाचें उतर आयकलां तें सांबाळलें तें जियेली ती आयज आनीक एक सुयेग आमकां सायबीण मायचें नृत्य दर मारता आसतना कशे भाशेन हें देवाचें उतर तिच्या जिवितांत लागू जालें काय आनी कशे भाशेन आमच्यांनी हें देवाचें उतर सायबीणमायचे भाशेन आमच्या जिवितान लागू घेवं येता काय उतर हें आज आमच्या कानार सादलां देवाचें उतर हे उतराक चार लक्ष चार उतरां आसात अक्षरां आसात हेंच कितें आमकां सायबीणमायच्या जिवितांतल्यान ओळखूंक दाखयता यू टी ओ आर सायबीणमायचें जिवीत पयले सुवातेर देवाच्या उतराच्या उजवाडार भरलेलें जिवीत जालें आमी पळयता सायबीण मायन देवाचे उतराचो उजवाड आपल्या जिवितांत आपणायलो आनी देखून तिचें जिवीत केन्नाच काडूंकांत नासलेलें अशें ना जिवितांत ती आमचे भाशेन मनीस कशी जियेली पूण देवाच्या उतराच्या उजवाडान ती जियेली दुसरे सुवातेर तिणें आपलें देवाचें उतर तीरपणान सांबाळलें हें उतर मोरो भुरग्यांक देवाचें उतर जिणें तिका वय म्हणलेलें तें उतर तिणें आपल्या जिवितांत आलयलें ना तिणें तीरपणान ती तीर रावल्या देवाचे उतराक आनी तीरपणान हें जिवीत हें देवाचें उतर तिणें आपल्या जिवितांत तिणें पाळलें आपलें जिवीत ताणें ह्या देवाचें उतराक अर्पण केलें शें सरांडलें तिणें ओय म्हणलें
जेव्हा देवाचे उतर तिच्या कानार साधले आणि ही देवाची येवसोड तिच्या कानसात आयली तिने वळी पडल्या तिने सरेंडर अर्पण केले आपल्या जिवितांचे सुखान दुखान कोश्टान त्या पासून पळय तिच्या जिवितात कोश्ट आयले तिचो पुत्र सारो मुखळटा ही आपल्या दोळ्यांनी ती पळयता ती हल्ली ना ती घुसपली ना ती भियेली ना ती आपल्या पुता बरोबर कित्याक ती जाणा जिवीत सगळें अर्पण बापाक केल्लें आसा ताच्या उतराक केल्लें आसा ती देवाची येवसून तिसरे सुवातेर आमी पळयता चवथे सुवातेर आमी पळयता देवाचे उतर तिणें आपल्या काळजांत रिगयले आमी जाणा जायते पावटे घडये ते कितें तें समजून आसलेले घडये पूण ते आपल्या काळजांत ते भाड करून दवरताले तिणें देवाचे उतर आपल्या काळजांत रिगोवन ह्या उतराचो तिणें मोग केलो आनी आपले भाशेन विस्फोटल्या जिवितान ती हे देवाचे उतर जियेली लोकांच्या भावा भयणीन आज सायबीण मागीर आमकांय न्ही जेन्ना आमी आमचें जिवीत देवाच्या उतरान आमी तें चलयता उजवाडाचें करता देवाच्या उतराचें उजवाड आमच्या आमच्या क्रिस्त जिवीत आमी जियेता जेन्ना ह्या देवाच्या उतराक आमी तीर रावता पोस्ट येवं दूख येवं हें म्हजें जिवीत हांवें देवाक अर्पिलां कित्याक म्हाका देव आसा आनी तें पासून भावार्थान जेन्ना आमी ह्या देवाच्या हातांत घालता तेन्ना आमचेर आशिर्वाद आसता आनी देवाचे उतर कडेन तरी पडून आमकां समजना पूण तें आमकां आपयता कितें तरी करपाक हें रिगोवन हांव काळजांत दवरता आनी तें म्हज्या काळजांत संतोशान आनंद हाडटा तेन्ना दुबा वेरे जेजूची उतरां आस जी ताणें आपले आवय टिके भाशेन म्हणलें तींच उतरां देव कडेन आमकांय म्हणटलो देवाचे उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती अदीक बाकी बाबा परस्त पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जर
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणे पवित्र करून आम्ही मागता. जाऊ ते आमकां आमच्या सुम्याचे जो क्रिस्ताची कूड आनी प्रभू आपलेच कुशेन तो स्मरण सोसून वेचे आदी ताणे म्हणून घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुमचे तेच पुरी जेवण सदोस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी खातले पियात ही म्हज्या रक्ताची काच नव्या आनी सासनीक कॉलराचे हे रगत पात्राचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारोवन दिले हे म्हज्या उगडाचा परत पयलो उदकार उच्चारून भावार्थाचो दूध परगोचुया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरवता, तुजें पुनर्जिवन म्हण आमी दुरगडटा, तुज्या येण्याक आमी अत्रायता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण ग्रास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सडवणेची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखेक तुजे दिसतालें तुजे पवित्रेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गुणी बापा आनी सगळे यत्निके भुरग्या बरोबर तिका मोगान वाडोवन जिवनपणाचो गर्व सदरून मेल्या ते आमच्या भावा भयणीचे काम करतो. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे परचवीत मुद्दाम मोळ करून फावो कर. आमा समेस्तांची गेले भाशेन कोवीड 19 एपिडेमिक कश्ट जाल्या भावा भयणीची आयच्या दिसा जण दीस काजाराच्या वरस समरून दिल्यांची तूं दया कर म्हण आमी मानता. आंकवार मारे देवाची माय सांगाती ती सोपोती भाग्यून तुजे भाग्यून करून दिता आनी सोन काली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्यवंत सेवास भाग्यवन फ्रांसीस शावेर भाग्यवन एग्नेसा बरोबर सासनाच्या सुदान आमकां वाटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय भागा म्हणून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर सर्व द्वेदार बापा सर्व दोनारी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. साहेबीन मेळचे भाशेन देवाचे उतर आमी आयकता ते आमच्या जिवितांत हाडून जेजून शिकयलेल्या मागण्यांत आमकां करपाक मागुया. आमच्या बाबा सासीच्या तुजें नांव पवित्र सांग तुजें राज सांगता येवं तुजी खुशी सदां सदां अशी आमचो दिसपट्टो आनी आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समज काय खातीर सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान रेखता. तूं आमकां तुजे उदार घात मतीन सर्व पापांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना तुम्ही जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दिता म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पापकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसल्या तुजे विशय परमणें तुका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ
Drăcia ta ne grați vărțului ta, e să scăcea să sna. Amen. Sumia ce și-am tăi să ne gau Dumnezei să veasă. Dumnezei să veasă. Mai e mă bărne ca mea ta, ce să ce și-am tăi, Maria. De vă ce și rei să se răce patatele, am cei ca putcuri. De vă ce și rei să se răce patatele, am cei ca putcuri. Deva ce șire sau să ce parcă pe le am ca șapte. Deva ce o rai pe ta, anic s-a mărta teodic pagi. Deva ce șire sau să ce parcă pe ta. E șire ce ce una ca pe le am te subagi. Sofia, tu e mâncă de pe ce e mai mâncă fără. Cum ce e ca ce ta, mâncă pe le pe Moșe Cisu, bo povitr sanskaran pusadac, acirasai mor, hao sat manta. Sagre vastu paras, tuzo hao mokur ga Cisu. Anik tuka maja atmiang shi ho, hao asheta. Yavadar, tuzo bo omolik masrago, vachan, shi ho, zaya nadikun. Utmik panantori, moja karzan iye mor, hao makta. Moja kalza tu thastole kori am tuka ve marta an saglat maka tuka ek vorta tuje sorshil lokor suru kedin maka nirmuraka amen Sorul Bolistan, Moshe Katir, Bahari Keli, Mahakur Tudva, Povitra Urchit, Tache, Vod Na. Pratia, Sorvespora, Amcha, Priticha, Bapa, Bagyo Thakwar, Marie, Devache, Maticha, Ugrasa, Amituka, Vetuela, Tya, Sanskaran, Tuven, Amka, Atmik, Poson, Dilai, Ya, Posonache, Gotayen, Amche, Mai, Mori, Tuji, Kushi, Padun, Sorgar, tu ce sasna ce sorvun bugu, amitoyar zaun. Yami maktao, tu ja puta ce zuce in amin. Amin. Sorvesco, tu ce sorveasu. Tu ce sorveasu. Nesor put vidar dev. Ba, anit put. Ani povitratmo, tu ma sa mesta ce aplașir patralu. Amin. Poțunia, Krista ce șanti, noga, tunca data. Deva ce e lor. Sor put vidar anicacut saradeva. Tuce ache rocine ce tu o primit mă părtai. Sau s-ar văr coronavirus, pideca, păștotolea păsă, tu ca ame prartana o barta, te convărăin ai curghe. Iau ce suruzale pe spida, neontrona caliu, e pidec la un doctor tolea, veginoț ilas, în tacea cutumba, favati bor șopti, merce catir, tu zo adar magun, ame tu ce sărșinetam. E pidec ce ropea scurtele vidiana ca gunadec vasin, veginut sudul cadun, adar din mon tu ce la ghiame martau. Am cea sarcara, în bucurul, bolai ce odicarea, porge cea, borea până catir, faoti paola maru, tu ce zan mai am uzvarai. Jesu Christa, am cea sumia vorbi. Amen. Suglisa gata mea. Tanto e pouco tudo.
मगणा जेसर अनेकेक नवो दीस थंय आमकां फावो केल्ले खातीर तुका आमी देव आसता. आनी हो नवो दीस सुरू करून तुजीच कृपा तुवें आमकां फावो केल्या. मिसाची वेळ तुवें आमकां दिल्या. जरी आमकां जायत्या जाणांक आजुनूय ही मिसाचे पवित्र भेटेन हाजीर जावन वांटो घेवन मेळना, तरी जायत्या स्वातांचेर जायत्या भावार्थ्यांक परत देव मंदिरांत मिसाचे भेटेन वांटो घेवन सोयेन फावो जाल्यात. त्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचता. फुडें सवकास सवकास तांकां परतून अदीक लागशिल्ल्यान तुजो मोग चाकून आमकां फावो करताय. हे सगळे तुज्या देण्या खातीर दिन वाचतना तुजे पवित्र आसणे ह्या व्हड्या रुपान आमच्या मदीं आसा हें आमी ओळखून घेता. तुज्या पवित्र आसणे आमकां घटाय दिता, आमकां पिकयता, आमचो भावार्थ तीर करता. तूं एकलोच आमचो सर्वोत्पेदार देव, भोवत्री एक देव तूं. तुंयसर बाप, तुंयसर पूत, तुंयसर पूत, तुंयसर बाप, पवित्र आत्मा तुमचे मदें. सगळे लागलीकायेन कार्तिकायेन भावार्थ ओळखून घेवन आमच्या काळजा मनाचो नमस्कार आमी तुका दिता. तुजी आवय तुवें आमकां फावो केली, ह्या खातीर आमी तुका भाग काडटा. देवाचें जिवसून ओळखून घेवन पवित्र सभेन आपल्या जाणवायेन ह्या उतंबराच्या म्हयन्यांतल्यो घडण्यो मनांत दवरून तुज्या आवयक पेटयल्लो म्हयनो दर एका कुटुंबान हे तुज्या आवयक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तेरसाचे मागणें करून हे तुज्या दुताचेर आमी नियाळ करता. सगळ्यान देवा बाबाचे येवजण्यानूच तिनं घडोवन आयला. ह्या खातीर ही आवय तुजी आमकां आमची आवय जाल्या देखून आमी संतोसता. तिच्या आसऱ्या खाला तो राखताय, सांबाळटाय, वायट विघ्नांतली निवारताय, आमचेर आशिर्वाद घालताय. चिकणदेवाचे उतर आयकतात आनी सांबाळटात ह्यो अदीक भागी. ह्या उतरांतल्यान तुजेच आवयचे जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार येता. खुशे कशें तुजी आवय, आमची आवय, जिणे आपल्या आख्या जिवीत देवाच्या उतराच्या उस भाडान भरले, देवाच्या उतराच्या उस भाडान तिची येयली. हे देवाच्या उतराक ती तीर रावली. आपल्या आख्या जिविताचें अर्पण देवाच्या उतरांतल्यानूच देवाक तिणें केलें. आपल्या काळजांत देवाचें उतर बाळगून दवरलें, रिगोवन दवरलें. देखूनच आमी पळयता तुज्या जिवीत सगळेंच उजवाडीत जिवीत, कुर्बेन भरलेलें जिवीत. कसलोच हुस्को आसा, कितेंच वांकडे तिकडे जातलें हाची भिरांत ना. सगळें देव पळोवन घेतलो. देवाच्या हातांत परपिलोलें जिवीत,
आस्तीच्या जिविताचे ध्यान करीत असताना आणि गंभीर परिस्थिती ही पिढेमध्ये आम्ही जियेताना ती आमका एक गौरव असो, ती आमची कठाय. या कष्टांतुकीमध्ये आमचे जिवीत कसे देवाच्या उतराक समोर कोण देवाचे कसे परमेन जिवन एक आधार जाता. तिचेच वचतीन पगड्याची सूत सगळे आमचे उस्के कृती, आमची चेतना, आमले आमचो वावर धंदो, आमचे जिवीत, आमच्यो आडखड्यो, आमच्या जिवितान पुढे प्रासलेले पुरुष वादळ मोडा तुझ्या हातांत आम्ही घालता. दर एकल्याक वा घराक आनी सभाड तुझ्या उतराच्या उसवाडान चलूंक आनी जिवंक आमकां आदार दे. तुझ्या उतराक तीर रावूंक आमकां शिकय. सगळ्या बावार्थान तुजेर पातयेवन आमच्या जिविताचें अर्पण तुका करूंक आमकां बळ दी. आमच्या काळजांतल्यो सगळे आवंडे उसक्या कोती कशी दवरून तुज्या चुतर रिगोवन सांबाळून आमकां करपा दी. मोगळा जेजू, तूच आमकां राखताय सांबाळटाय म्हूण आमी तुका दिन वाचता. संसार बरी कोरोना व्हायरस पिडा लागलेली आसा, तातूंत मदे कितलो लोक मरून गेलो, सो तुजें सुख ताका फावो कर. ताच्या कुटुंबांत तुजी बुजवण आनी घटाय. कितलीं झाडां कश्टवत आसात, भिरांत एक सुरपण उसके कोती पिड्यांत सांबळलेले आमच्या बाबा भयणांक तुजी पेटोवणी फावो कर. कांय जाणांची परिस्थिती अती गंभीर जाल्ली आसता, फुडें जिविता मरणा कडेन झुजपाचो वेळ. वगडाचे जर तुजे दयाळे तुजे काकृती आनी आमच्या बाबा भयणांक तुजी पेटोवणी फावो कर. जे आमच्या बाबा भयणां घरांतच आपल्या पिडे लागलेले कडेन गुयदान घेतात, ताकाय बेगीन वच पेटय. जायत्या जाणांचे तुजो आशिर्वाद घालून ही पिडेंतली ती मेकळी जाल्यात. तुवेंनूच ताका राखल्यान सांबाळल्यान आनी पेटोवणी फावो केल्यात म्हणून तांची काळजी मनां संतोसतात, मुरगडटात, ती देवाकार घालितात. ताचे आर्मा दिनवास मानून घे. पिडेन सांबळटल्या बाबा भयणांची ओकेपणी सेवा चाकरी करतली जाय तीं झाडां, जावं हॉस्पिटलांनी, जावं घरा घरांनी, न्हयच वखद आमचे दोतोर नर्सी, पूण वेगवेगळ्या बेसान वाव करतली ल्हाना दुर्बळ गरीब ती पासून, जावं ती सारून मारपी, सफाय सफाय करपी, जावं ती पेशंटाक एका जाग्यार उपरांत दुसऱ्या जाग्यार व्हरपी, जावं ते ड्रायव्हर्स, जावं ते पुलीस, जावं दुसरे वॉरियर्स, मंगळाची सूर पाकपारमारीचे मजतीन तूं हांकां सगळ्याक राग आनी सांबाळ. वायट विघ्नांतली ताका निवार, दुबाव वेले ती पिडेन जायत्या जाणांचे जिवीत अदीक आव्हानाचे जाला. कितले उसके, कितली भिरांत दिसपट गिरास जोडपी आजगुडेर घुसपला चिंतेस्त आसा, उसक्या कोतीन दबल्ला. कितल्या जाणांची सर्वीस गेली,
dacă dacă donde bun zile. Aslele aslele ca barzai vreda. Mocul acesu, zam ce goyan bai. Durbor loc zor costa uta. Zaga javan haranci dasti la gira. Zam porde sa tascale amce baba vina. Goinkar, zam UK, Canada, America, udusre swata ce pota katir gelni. Kanchi sirvi sudun gelia. Kai zanani, fatak ba, usle vinam tiu dalja. Kitlec mine zale, kam dandona, bade fare kurpak zale. Kenna sirvis zateli, hachi katrina, kite korche de sanzona. Kitlec cha tarnata cha fida, yautien deutien pondala asa. Shikop sarke na iskolatle solo tyo sarkyo na amche burge che shikop online kyamhi dode na aka kosmat exam yo yo pacho wait paula tode aoi bapre kusko ja tode aoi burge na koshe kine korpa chete Mahala Chesuri Sogru Puristiti, Arakuriu, Port Chorniu, Amitice Hatan Galta. Tuja Utor, Amka Varta Vita. Tuja Utor, Amca Jivita Tle Prosu Sukave Kurum Hada Adita. Tuja Utor, Amca Guspol Le Mona Gatai Zata. Ne Urkun Givon. Tu Sogru Ustu Amitice Hatan Galta. Amca Babar Tutuce Rasa. Teți vă vărta. Am ce civita ce prâșna, ză vă mărtă la mun, am ca cătri asa. Unci vă vă mână asta urmă ce ne-am să părlăm, tu ca cittu dravăm, tu ce ați trăt le-am gădăi gătă, tu ză așir vă hătă ce rătă. Ai ce de să ablă vă artis, o lugna ce, lugna ce dis, vărăs, să vă rămtălea ce, tu ce grupa vătă. Taka, tancha lukna chivitan, tancha kaske chivitan, fawa kelni deni. Ejane odeshi, kanda apne chivit, sabit sundar kela, kushak kai cha zala. Aple guna odeshi, dusre chai chivitan kane prabha varla. Va aple lukni chivit kane ruchik kela, tuza ashirvat tanchirda. Anjaja kutumbani, anjaja lukni chivitan, kushkasa, purchur niwasa, पुढे गुगो बायलामध्ये स्वच्छ काय होणे झाल्या जीव जय म्हणजे येतात मोगाचे उतरना बॉक्सने दिवपाक घेवपाक उस्ताद जाता राग येता पुढे एकामेका सरशेनी पयस गेल्या या तुझ्या कुटुंबाक सांगा पिकवणी फावो तुझी पिकवणी ताका फावो कर तुझ्या उतरांतल्यानच मोगडाचे जीव ताका भोगले काड आणि आपले लोक देखचेवीत सांभाळून तुझा आधार दे मी आमचे फिरगो सर तुझ्या हातात घालता फिरगो जितलो दोरे कोराबो कुटुंबा कुटुंबी कुटुंबातले सुख दुःख काय आमचे भाव भयणा फिरगो जितले कष्ट होतात पिढे कसात वृत्ता काय कोविड 19 पिढा झाल्या होम क्वारंटीन करतात अग्यापणाचे जीवित एक सुऱ्यांचे वीर थोडे पावटी निराशे पण भीतर सरतात ते आमच्या गावच्या दर एका विभागाचे दर एका कुटुंबाचे कुटुंबिक वांगड्याचे निराशे घालतात तुझी पेकवणी ताका फावो कर आमच्या भुरग्या बाळा राग आणि सांभाळ तातूंतले काय सुकुल्ली भुरगीं पिढ्यांत आसात कितल्या जाणांक ह्या दिसांनी जोर येता आवय बापाय हुस्को जाता सुकुल्ली भुरगीं आपल्या कितें भोगता तें सांगूंक नापलो कसले परिस्थितीन दुनिया तुजी पेटोवणी ताका फावो कर तुज्या आशिर्वादा विणे आमच्या जिविताक मोल ना ह्या तुज्या आशिर्वादान देवाच्या उतरांतल्यान आमच्या जिवितांत आमी पीक काढूं येता
जब तो रामे आये कोताम थोड़े पावडे थामे नहीं आये ना उनके पारुं जैन तुझे आशीर्वाद करूं पेंबोर जगी तेरे तुझे तुझे आवे विषय मुड़े जाए तेरे से बाबा बेटा विषय मुड़े मुड़े ते आप चेस हो गए थोड़ा नहीं होगा चिकन देवाचूतर आये कोताम सांभाटा ते अधिक भागी तुझा आशीर्वाद हे आमचे जिवितान पुरे जावं आमकां तुजे कृपेन कर Tujha patam masahat jesu Jesus.